सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आणि ओळ 9 तावन 14 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 18 verses 9 to 14. फरिजेवाची आणि सुंकागारांची वापर. आपण नीतिवान म्हूण चिंतून आपणाचेर सपात येवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक फावटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करतां. सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करता. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बोडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकलूत कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवालो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाक स्वर्त करता ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतार आयकून तेच खालतेपण जोडूंक जेजूस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. जिवनांत हांगा रितीर जाल्ली वस्ते रितीर. सांजेर 5:30 पयल्या दिसा आयतारा हांगा रितीर सुरू जाता. आनी अर्दें वर पयलेंच आमी हांगा बसता. म्हज्या सांगता हांगा वेदीचेर आल्तरीर सेवा दितली. आनी 5:30 5 मिनटां आसता म्हणटना एका स्कुटरार ते 1 जण आयले. एकल्याच्या खांद्यार एक बॅग आसले. सुमार वेळ थंयच भायरच उलोवन आसले. हांव चिंतूंक पडलो, हे कित्याक आयल्यात एका स्कुटरार. मागीर स्कुटर एका देगेक दवरले. 2 जण भितर गेले. एकलो तिशीन भोंवंक लागलो. मागीर सुमार वेळा उपरांत हांगा आल्तरी आयल्या उपरांत आमकां कळना भायर कितें जाता म्हणून. तेगी भितर आयले. तेगी भितर आयले आनी एकाच जाग्यार सांगता बसले. अशें बसले की तकली जड जावन तांबडे तांबडे दोळे काण घेवन पुरासा नेन म्हणल्या बरी, जागी नाका आगी म्हणल्या बरी, कोणी वोण हाडला म्हणल्या बरी बसले. थोडे तांचे पैकी एकलो बसतालो उठतालो, बसतालो उठतालो. म्हाका कळ्ळें हे कोणाक घेवन आयल्यात म्हणून. सांगाता आयले, सांगाता बसले आनी उपरांत सांगाता रावले एका कुडांत. आमकां एकच कुडांत रावूंक जाय. म्हाका इल्लो दुबाव जालो. हे सांगाता आयल्यात, सांगाता बसल्यात, सांगाता एका कुडांत रावूंक कशी व्हरतात. कुटाम न्ही, गोबायल न्ही, ह्या आवय बापूय भुरगीं न्ही, ते 1 जण तरणाटे. मागीर आमच्या वॉलंटियर्सांक हांवें सांगलें, हे घट्ट टायट जावन आयल्यात, फियोनी आयल्यात मात्र न्ही. थंय बॅग थकला धरतना हळे बॅग उक्तें करनाका म्हणून एकल्या सांगलें खंय. तेदळ आमकां खात्री जाली. मागीर वचून ते हांगा भितर आसतना आमच्या वॉलंटियरीन चॅक करतना ताच्या बॅगांत कितें खांबो आसा. मागीर कितें ते हें आसात, कितें म्हणटा ताका, ते कोल्ड ड्रिंक्साचे आनी पुरो येतात न्ही बॉक्सां बरी. म्हाका कळना ते काले म्हणटात आतां बॉक्सांनी येता न्ही ते बॉक्स आसात.
दुसरे दिसा सकाळीं उठून पळयतना पुराय त्या कचऱ्याच्या बास्केटींत 7 ते कितें म्हणटात क्वॉटरांचे गी म्हणून ते बॉक्सी आसात आनी काली केली बोतली आसा मात्र 2 बियर टिन्नाय आसात. सांगाता येयल्ले, सांगाता बसले, सांगाता रावल्ले, 5 दीस रितीर केली, कांय फायदो जावंक ना, कांयच फायदो जावंक ना. त्या दीस देवान म्हाका म्हज्या मतीन घालें आनी उलो दिलो त्या दिसतावन कोणी खरेंच तुमची जिणी बदलून कशी व्हरता जाल्यार रितीर करून घेताले आकाताका अंकाताका आपोवन हाडी नाकात. आतां काल न्ही पोर हांगा वाडावळीची रितीर जाली. सांगात आयिल्ल्यांक आनी एक एकल्या आयिल्ल्यांक रेतीरचो प्रतिफळ कितें म्हणलें तुमकां समजता. आनी म्हज्या एका शिगोण्यात हांवें मुसोय दाखलो दिलो. भरती 31 वर्सां पयलें 48 जण येजक आमी लायक भावांनी दिल्ली रेतीर करता आसतना हांव देदस्पर जावन नासलो त्या दाळा, कंगाल जावन नासलो कितें घडिल्ल्या घडिता विशांत. देखून एकलोच आयलो, मुखार बसलो एका मुखल्या देलार आनी केदींच फाटीं पळोवंक ना, कुशीकी पळोवंक ना, कोण आसात कोण नात म्हणलें म्हाका पळोवन वचूंक ना. एक 5 दिसांची रेतीर करता आनी उपरांत पळयता रावाजी गी वसाजी गी म्हणून. आज ताचो प्रतिफळ जावन तुमी म्हाका पळयतात फाटल्या 31 वर्सांत. हांव कितें सांगूं सोदता भाव भयणी, हांगा आसात कुटुंबां समेत आसात तुमी आनी घरा तुमी कुटुंबां सांगाता हांव जाणा मागणें करतात आनी तुमी सांगाता मागणें करतना एका मनाची एका काळजाची ना मागणें करतात. पूण हांगा येतना हांव पळयता त्या सगळ्या कुटुंबाचे सांदे कोणी एकलो या दोग मागणें करतात पूण उरलीं कुटुंबाची दंड गपचूप. आमी कितें वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचवर 4 आनी वळ 32 कितें म्हणटाय पळया. भावार्थ्यांचो तो मेळ, भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळज असो, एका काळज असो आनी एक मन असो, एका मन असो जाल्लो. म्हाज्या मिसाच्या सर्वेर सांगलें कोण एक एकले आयल्यांत, जेजूक वळखून आयल्यांत, जेजूक सत मानून आयल्यांत, जेजूक मेळोंक आयल्यांत, जेजूक आयकोंक आयल्यांत, जेजू सांगता बसोंक आयल्यांत. तुजें हर एकल्याचें मन एक जाल्यार मात्र हांगासर वो कितें म्हणटात मागण्याचो स्पिरीट आमकां दिसून येता. भावार्थ्यांचो मेळ, भावार्थ्यांचो मेळ म्हणटा ना, भावार्थ कोणाचेर? खरेंच जेजूक वळखतालीं, जेजू थंय भावार्थ आसलीं. कशें आसलीं? एका भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळज असो, एका काळज असो, सगळ्यांची काळजां एक जाल्लीं आनी एक मन असो जाल्लो, आनी एक मोनाची ती जाल्ली. जावंक पुरो एका कुटुंबाची न्ही ती, भाव भयणी न्ही ती, गोबायलां न्ही ती, जावं पुरो कुटुंबाची सगळीं येवंक नात पूण जेजूक वळखतालीं. देखून हांवें सांगलें भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सौमिया. भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सौमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया जेजू सौमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया. कालच दनपार हांगा 1 वर तो 4 वर पर्यंत 3 वरांचे हांगा विनवण्याचे मागणें जालें वय मू. आनी विनवण्याच्या मागण्या वेळार व्हडल्यान एका भावान उबे रावन मागिल्लें तुमी आयकलां. म्हाका नांव काडूंक नाका त्या भावाचें पूण तुमी आयकलां. म्हणजे घरचे हांगा येतात, पाटी वचून रिती रिवाज्यो पाळटात, मात्र न्ही ताच्या भियान हाच्या भियान हांच्या भियान तांच्या भियान ती जियेतात म्हणून. आयकोना तुमी? आयकोना? देखून आज कितें गरजेचें भाव भयणीनो, सगळे मागोंक वेतात, सगळ्या संवसारांत हर एकलो मागता. तुमचे पैकी थोडे आतां आसात, तुमी पयलें सांगलां म्हाका सोमारा एकल्या लागीं मागोंक वेताले, आतां मंगळारा आनी एका लागीं, आनी बुधवारा आनी कोणा कडेन, ब्रेस्तारा आनी कोणा कडेन. 7 दीस 7 कडेन वचून तुमी 7 जाणां कडेन मागतल्यात वय मू. मात्र हांगा आसलें तुमी पयलें मागोंक वेतल्यात इगर्जेक एका वराक. आनी कशें मागतल्यात कितें चिंतून पळया. हांगा आसलें जायतें तुमी आतां न्ही पयलींची गजाल सांगता. एका काळार हांव आसलो भियेनाकात.
कारकोळ गेल्यात की ना तुमी भितर कितलो तेंप वेळ आशिल्ल्यात भायर कितलो वेळ आशिल्ल्यात वेळांगणी वचूना ते तुमी ते भितर कितलो वेळ आशिल्ल्यात उरले कितले दीस ते भोवन आशिल्ल्यात पक्षीगिरी येवना ते तुमी भितर कितलो वेळ भायर कितलो वेळ मुडी पोसोना ते पुणशेतां वचोना ते हे भिकाऱ्यां कडेन बाळग जेवच्या पुणशेतां वचोना ते भितर कितलो वेळ आशिल्ल्यात आनी भायर हेरां सांगात कितलो वेळ आशिल्ल्या फरक इल्लो उडास करा आनी हांगासर तुमी येता सकाळीं येतात हांगा थोडीं 7 वरां पावता 8 वरां रेतीर सुरू जाता 7 वरां पावन बसतात हांगा 8 वरां केदार रेतीर सुरू जाता म्हणून आनी सांजे 4 वरां पर्यंत बसतात भितर कितलो वेळ आसात आनी भायर कितलो वेळ आसात हाचो प्रतिफळ कितें आनी पयलीं आमी कितें प्रतिफळ चडलां गी म्हणल्यार आमकां विचारया कितलीं वर्सां आमी विबाडलीं मागणें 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 म्हणून तें खरेंच मागणें न्हय आसलें आमच्या कुटुंबांत बाब आमकां उठयतालो सकाळीं सकाळीं उठयतालो न्हीद आसल्यार मान उठयतालो आनी सगळ्यांनी मागत आसलें तो मागणें सुरू करतालो आमी दोळे गोश्टून गोश्टून मागतले कितें मागतलो म्हाका गुर्तुना बाय हाटयता म्हाका पुराय सांजेर सकट नाम जाल्ल्यांत जेवच्या पयलें सगळ्यांक म्हणूंक आसलें तेर्स म्हणूंक की आसलो 5 आमच्या बापा 5 नमान मरोवन हात उबारूंक की आसले ताजे उपरांत ये इलो दिन तिलो दिन म्हणून लांब लांब पुरो आसले वत्ता एक पयल्या कुंभारा खातीर वय सालती मागणी पुरो मागणी म्हणूंक आसली पयलो कुंभार मेळचे खातीर क्रिस्माची जोतोन आमी करची आसली क्रिस्म दिवच्या खातीर तुमी जायते खाजार जाल्यात खाजाराच्या दोतोनी गेल्यात दोतोन वचून जाल्यार कितें जाता तुमकां एकामेका गांठयना देखून खंय आसा मागणें खरें मागणें देखून कितल्या वर्सां जावन हांव भोवमान आसा काजारी जातल्यांनी काजाच्या दोतोनी वसा नाजाल्यार तुमकां फॉर्मां भरना जाल्यार ती सर्टिफिकेट मेळना जाल्यार तुमकां मागीर रेस्पेर करिनात वसा पूण ताजे वानी चड गरजेचें काजार जावच्या पयलीं हांगासर एक रेतीर करची गुंडायन दोगांयनी पयल्या रेतीर मंदिरांत हांव तांकां उलो दितालो मात्र न्ही काजार जाल्ल्या उपरांत इमिडिएटली हनीमुनाक धांवनाका आनी कोणाक हनीमुनाक म्हणून परतून सांगात हाडिल्ल्या उपरांत परतून जेजूच्या पांयां तळा आनी 5 दीस आनी उपरांत पळया तुमचें जिवीत आज मागता आमी मागता कितें मागता हांवें सांगलें न्ही हांव ल्हान भुरगो आसतना म्हाका व्हडली मागीर मागोवंक शिकयलें कितें शिकयलें म्हज्या आवयच्या आवयन म्हाका मागोवंक शिकयलें आतां एवढो आसा जेजू म्हाका कोको दी मेमे दी मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो पापो दिल्लो नेस्तलो मोगान तुज्या कोको आनी पापो मागोवंक शिकयलें कितें दी कोको दी मेमे दी तेंत पापो दी आज आमी तें मागता हांगी आज आमी तें मागोवंक शिकले हांगी संवसारीक गरजां खातीर आमी मागता हांगी खंय थावन खंय हाडलां पळया तुका आनी म्हाका आमकां समयान फाटीं वचूंक जाय गुंपिनाली गोविंदा जावंक जाय ही जानवाय ही कृपा वो संतोष वो उल्हास वो एकवट वो मोग मातणी ही देणी ही फळां आमी जोडिल्ल्या ते पयले आमच्या मागण्या वरवीं जेजू सयत भांबने जेजू सयत आवय बापाय तो 12 वर्सांचो आसतना ताका तेंपलाक आपोवन व्हरतात वय मू आवय बापाय गुंपिनाल्ली गोविंदा जातात पूण जेजू गुंपिनाल्ली गोविंदा जायना लुकास एवांजेला वचो 2:40-6 ऐका कितें 40-6 तो 50-2 पर्यंत लूक चॅप्टर 2:46-52 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळान मेळ्ळो शिकोंडरामध्ये बसून खंय आसलो सांतेंत आसलो न्ही ते बियर बोटलेक गरी घालतालो न्ही नांगी आनी खंयच्या रिंग उडयतालो न्ही नांगी ही सांत सांताच्या नांवान सांत
सांताच्या नांवान पयशे व्यापार बिझनेस मागोंक येवचो लोक आसता की सांतेन भोंवचो लोक चड आसता सांगा तुमी पळय मू तुमी भोंवल्यात हांव खंयच्या सांत्याक वचून हांव ल्हान आसतना आमच्या इगर्जेंत आमच्या व्हडले फेस्त जाताले म्हाका उडास आसा 12 वर्सां पर्यंत वचाचें हांव गेल्यार इगर्जे भितर आसतालो सांते केदाळ मिस जाल्ल्या उपरांत आमचे कडेन कोणी बॉम्बेतून आखय मामा येयल्यार आमकां एक 10 पयशे गी 4 आण्यांक दितली ताजे गेली एक आयस कँडी गी नाजाल्यार वतें पळकल म्हणटात ते बॉम्बे मिठाई गी खावन घरा येतले दुसऱ्यांक काले काणी येवचें हांगा आयका कितें जाता शिकोंडरामध्ये बसून तांचे आयकून पळय जेजू तेंपलांत आसा जेजू देवाळांत आसा 12 वर्सांचो शिकोंदरामध्ये आसा तूं कितें करतालो शिकोंदरांक आयकतालो मात्र न्ही तांकां तो सवालां घालना घाली जाल्यार चित दिजे की नाका हांगा कोणी सवालां घालनात म्हणल्यार तुमी कोणी चित दिनात अशें भियेतात गी म्हणून शिकोंदारामध्ये बसून आसतालो आनी तो सवालां घालतालो कित्याक सवालां घालतालो शिकोंदारान दिवची शिकोवन तो अशें आयकतालो की ताणें सूख शिकयतना ते सूख शिकयता तांकां सवालां घालतालो हांगा एक गडीत घडलां हांगा सूख शिकोवन दितना गडीत घडलां तुमी उडासा काडा आमी शिकोवन रावयल्या उपरांत जायते जाण तुमी उठोन सवालां केल्ले आसात ताजे उपरांत बसो धैर ना कोणाकी उडास काडया भाव म्हण आनी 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 अशेंच प्रॅक्टिकल देवाचे उतर खाली वाऱ्यार गेल्या पावना ह्या उपरांत देवाचे उतर प्रॅक्टिकल जिवीत जायजेत देवाचे उतर जानवाय खातीर न्ही त्या उतरां मुखार तुवें आनी हांवें आमी जिवीत जोडचें खातीर सोम्या तुझे उतार जिवेता वाट म्हजे वाडयता धैर्य देता भोळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजे सफळ करता सवालां घालतालो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जण सवालां घालतालो तांकां शिकोंदरांक जापी दिवंक जायनातले तो जापी दितालो कित्याक पवित्र पुस्तक तो जाणा आसलो कित्याक तोच धर्मशास्त्र जावन आसा तोच देवाचे उतार जावन आसा तोच सत जावन आसा तोच सगळीचे राज जावन आसा तोच सगळे गुट मिस्तर जावन आसा आनी ताच्या सवालांक आनी ताणें विसरलेल्या सवालांक ताणें दिल्ल्या त्या जापींक कितें जातलें ताची सवालां जापी आयकल्ले सुमेस्त ताचे जणटिकायेक विस्मीत ताच्या जणटिकायेक ताच्या जानवायक विस्मीत पावतले कितलीं वर्सां आमी इगर्जेक गेल्या कितलीं मिसां आमी कितले सर्मां आमी कितल्यो शिकोवन आमी आयकून कितलीं जानवाय तुमी आपणायल्या आजी म्हणटात न्ही गी काही दोपालच्या खातीर वसा एका वराच्या मिसाक वसा काही दोपालच्या खातीर वसा इतलीं वर्सां वचून कितली जानवाय तुमी आपणायला तुमकांच विचारा हांवें कांय आपणावंक ना सोड्या इगर्जेनी सेमिनारीन 16 वर्सां आसूं न्ही दीस रात शिकोवन इतल्यो एग्जाम बरोवनी 3 डिग्री म्हज्यो कंप्लीट कर न्ही हांवें कांय जानवाय जोडूंक नातली जोडल्यार हंकाराची जानवाय मात जोडिल्ली पण त्या 5 दिसांनी त्या रेतेरेंत लायक भावांनी तुमी दिल्ल्या तुमच्या तसल्या भावांनी दिल्ल्या त्या देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडलेल्या त्या रेतेरेंत हांवें जायती जानवाय जोडिल्ली मात्र न्ही ताच्या उपरांत आनी चड जानवाय जोडूंक म्हाका उर्बा उमेद म्हाका मेळिल्ली ते खंय सारकी वचून गुंपीन आली गोविंदा जायनाकात भाव भयण तुमचो वेळ बी भाडे नाकात देखून जेजून बेश्टें म्हणूंक ना त्या सामार्याच्या स्त्रीक जो असो वंजेला वचो 4 आनी ओळ 19 तावन 21 ऐका 19 to 21 जॉन 4:19 to 21 स्त्रीन ताका म्हळें त्या सामार्याच्या स्त्रीन जेजूक म्हळें सायबा तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले पळया न्ही पुर्वज खंय वताले दोंगराक वताले सामार्याचे पूण तुमी जुदेव खंय वताले ताका जेरुसलेमाक वताले आराधन करचें म्हूण सांगतात जुदेव खंयच्या दोंगराक वताले आतां दोंगरार 6 जाणांनी उबारला थंय
काल अक्रिस्तावांनी मात नाही, आमच्या क्रिस्तावांनी दोंगरार उबारल्यात, काही येणाले कुरीस उबारल्यात, कुर्सा गुडो म्हणून आमचो अर्ध्या गुडो. हांगा जेजू कितें सांगता? जेजून तिका म्हळें मुझे उतर सत मोचे उता सत मान बाय सत जाणा जा पयले. गुडो पळयनाका, दोंगर पळयनाका, देखून आमी म्हणटा वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून, वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो. वय जेजू कितें म्हणालो? ह्या दोंगराक जावं, दोंगरार जावं, जेरुजालेमाक वा जावं, जेरुजालेमाक जावं, वसान आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमकां उक्त्यान सांगता, सगळ्या संवसाराक कळल्यार म्हाका कांय भिरांत ना. 31 वर्सां जावन खंयच्याय तेंपलाक वचोना, इगर्जेक वचोना मागणें करूंक. 31 वर्सां जावन खंयच्याच इगर्जेक म्हणून, या पुणशेताक म्हणून, या खंयच्याय कोपेलाक म्हणून मागणें करूंक हांव वचोंक ना. कितें जेजून सांगला? वेची गरज ना. देखून जायते सांगला तुमकां, हें पळय मनशांनी बांदल्यो इगर्ज्यो, त्यो गरजेच्यो न्ही, ही गरज, हाची गरज हातूं आसा जानवयांनी जिवीत. कित्याक मोडून पडल्यात, कितले धाकले दिवेत हांवें. युक्रेनांतले काथेद्रलाय मोडून घाल्यात, बासिलिकाय मोडून घाल्यात, इगर्जे मोडून घाल्यात. मात्र न्ही इंग्लंडांत 35,000 आसले कोपेलां इगर्ज्यो मापळ्यांक इकल्यात, आनी जर्मनींत आसले पुरे व्हडले व्हडले काथेद्रलां सेंट पिटर्स बासिलिकांनी पुरे मापळ्यांक दिल्यात. तांणी मस्जिद्यो करून तांची केल्यात. जाल्यार वय कितें पळया, सोदून काडा, बेश्टे ताणें बोब मारिना. कित्याक जेजूनच म्हणून हांय मार्कस वंजला वचो 13 वळी 1 आनी 2 व्हड बांदपां तुमी पळयतात मू. 12 करोड करसून, 15 करोड करसून व्हडलीं व्हडलीं बांदयल्लीं सोबयल्लीं बांदपां तुमी पळयतात मू. जेजू देवळांतलो भायर वेताना, जेजू देवळांतलो भायर येताना ताज्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो, शिसा मदलो एकलो म्हणालो, पळय मेस्त्री कसले फातर हे. पळय जेरुसालेमाचें टेंपल पळोवन जेजू देवळांतलो भायर आयला, आनी शिस देवाळ पळोवन कितें म्हणटात? पळय मेस्त्री कसले फातर हे, कसली बांदपां ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, ही सर व्हड बांदपां तूं पळयताय मू. हांगा फातराचेर फातर उर आसना, सकडी कस लावन घालतले. चायनात, रशियांत पोरपोर हांवें न्यूज आयकली. कितल्या जाणां पास्टरांक धरन तांकां अरेस्ट करून जेलांत घाला. मात्र न्ही खंय अंडरग्रावंडांत तांणी कितें कितें उबारलें पुरे नाश करून उडयलां. युक्रेनांत ते पुराय रशियाच्या सोजेरांनी पुरे नाश करून उडयतना युक्रेनाच्या प्रेसिडेंटान म्हणलें उतार कितें झेलेन्स्कीन, तुमी आमच्यो काथेद्रलां, आमची बासिलिका, आमच्यो इगर्ज्यो आनी कोपेलां सगळीं तुमी धर्निसा करा, कांय फरक पडना. पूण आमचो भावार्थ आसा आमच्या सरस्वरा देवात, तो मात्र तुमकां हालोवंक तुमच्या जावचो ना. कितें उरतालो? तुमच्या कोपेलां उरतलीं, तुमची इगर्जी उरतली, तुमची बासिलिका काथेद्रलां उरतलीं, कितें उरतालो? आज युरोपांत आसलेल्यान पुरो तांचो भावार्थ ओगडायला. मात न्ही भावार्थ सांगता, भावार्थाक साक्ष जाय जी आसली ती तेंपलां, देखून तो जेजू बेश्टेन चाबूक घेना. मागण्याचें घर तुमी केलां, सोरांचें भुंयार म्हणून चाबूक काडून गेल्लो बेश्टें न्ही ताणें. खंयसर देवाक महिमा जायना तें खंडीत पडटलें बाबा. हे म्हज्या उताराचो घट्ट धरा. खंयच्या कोपेलांनी, खंयच्या इगर्जांनी, खंयच्या बासिलिकांनी, खंयच्या काथेद्रलांनी खंयसर पळय देवाक म्हणून उबारलेल्यो वेदी आसा, थंयसर देवाक महिमा जायनात, त्यो वेगळीच पडटल्यो. आनी खंयसर देवाक महिमा जाता त्यो मात उरतल्यो. देखून आवरांत पळोवं ना तुमी, खंय पुरो आवर आयला पळोवं ना व्हिडिओ. तेंची कितें म्हणून देवाक म्हणून उबारलेली परत कितें जालें उदकांत बुडोवन गेल्यात. मागीर थोडे तांचे देवी वळोवन गेल्यात आनी परतून परतून बांदूंक सुरू करतात, परतून बांदून सुरू करता. वयर गुडो हालोवन गुड्याची माती हाडून देव थंय बंद करता.
जाल्यार इल्लो मनशाक आनी की दोळे उक्ते जावनात. कित्याक अशें दाखले ती तांगे म्हळ्यार आमी काट्टोनाक धरन मागणें करूंक जायना. कित्याक हांवें सांगलां तुमकां आपोस्तलाच्या कृत्यांत 17 आनी 26 Acts chapter 17 verse 24 खंयच्याच मनशान बांदल्या खंयच्याच कोपेलांनी इगर्जांनी कॅथेड्रलांनी बसिलिकांनी आनी खंयच्याच जाग्यांनी ह्या खंयच्याच काट्टोनांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका हो संसार आनी तांतू असलेल्यो सर वस्तू आनी सगळ्यो वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती तो सर्गान संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. हांव सांगलें म्हणून तुमी चिंते नाकात हो कित्याक देवाळां विरोध म्हणून. देवाचो उतार सांगता देखून हांवें सांगलें 31 वर्सां खंयच्याच मनशान बांदलेल्या देवाळाक हांव वचना. पर्वताक हांव येता, रानांत वचून हांव बसता, दर्या तडीर हांव बसता, ह्या न्हंय तडीर हांव बसता, इतलीं कांतार हांवें केल्यां थंय वरेविंगड कुडांत धार घालून हांव बसता. नाजाल्यार कांत जाग्यार कोण म्हाका थंय दोशीना त्या जाग्यार हांव बसता. खंय सरी हांव तूं व्हडल्या कातरालांत बसून ह्या इगर्जेंत बसून हांवें खंयचीं कांतार हांगा घडोवंक जायनात. देखून हांव कितें म्हणटा देवाचें उतर रसुल्लो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले नेमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. देखून हांवें सांगलें कितले पुटी तुमी वचनात, कितल्या देवाळांक तुमी वचनात, कितल्या कडेन तुमी वचूंक नात, कितल्या फेस्तांक तुमी वचनात. देखून जेजून 17 दिल्या न्ही. लुकाच्या वांजेलांत वचो 21 आनी 34 लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 जेजून 17 दिली. कसली 17 दिली ऐका. तुमचेर 17 दोळो 17 दोळो दवरा. बेश्टेन तुमचो वेळ विबाड नाकात. सांगला म्हणून ती येतात म्हणून ती वत्ताय करतात वेळ विबाड नाकात. देखून तुमचेर 17 दोळो दवरा. फेस्ता मारच्यांत आमाल पिवानांत आणि हे जिनियेच्या राटावळी आणि जिनियेच्या हेर राटावळींनी मोठो घालच्यांत तोरणां बांदच्यांत. 31 वर्सांत हांव इतली आमची मागण्याची हें जाल्या हांगा म्हळ्यार वर्साक 12 पटी तुमी खंयसर तोरणां आसात की सांगा. तोराना खंय लायट जिगी बिगी आसाय. पेस्ताचे बँड म्हणे आयला हांगा. भायर बँड वाजता भितर मागणें करूंक जाता सांगा. पुरुषांवर केन्नाय तुमी भक्तीन पुरुषां काडलाय सांगा. कितल्या पुरुषांनी तुमी पुरुषांवर वचून आनी त्या पुरुषांवर येताना हेणे पळयला तेणे पळयला हाका पळयला ताका पळयला कोण कितें करता कोण कशें नासला कोण कितें निंगी तकले ताण पांय ताळ्या पर्यंत वाणूंक गेल्यात की ना म्हणून वानूय पळयता. कसलो पुरुषां फेस्ता मारच्यांत आमाल पिवानांत आनी हे जिनियेच्या राटावळींनी जिनियेच्या हेर राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जातली. आणि तो दीस चिंतिनातल्या त्या वेळार फेस्ता मारतना गम्मत करतना त्या घडी येतले हार्ट अटॅक हठात. त्या घडी तुका देवाचो ताळो ऐकून म्हळ्यार हत्त. हो काल्याक आमकां बेश्ट येता म्हणून न्ही तुमी पाटी वचून नजो म्हणून तितलेंच. कितें तुमी जेजू थंय जोडलां कितें जेजून तुमकां जोडून दिलां तें तुमी हॉकडावन नजो म्हणल्या खातीर. कन्विक्शन म्हणचें हांवें उतार दितल्यांक हांवें बोब मार सांगचें केदार कन्विक्शन बरें येयलां म्हणून वाचून सांगा नाकात. उतार दितले 4 जाण भाव आसात तांकां बरें येयलां म्हणून वाचून सांगा नाकात. ह्या फुडां जिनेक लक्ते जाता जाल्यार मात्र खातरता जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखयता जाल्यार मात्र नाजाल्यार शर्माव आमी कितले आयकोंक नात. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कितले शर्माव आयकोंक नात. कितल्या फेस्तां परबेक आमी वचूंक ना. जोस वंजेला वचो 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 परबेच्या दिसा निमहान्या दिसा दाभाजीक दिसा जेजू बोब मारता आनी म्हणटा ऐका कितें म्हणटा परबेच्या निमान्या आणि सट दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताण येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. पवित्र खंयच्या दिसा आनी तो खंयचो दीस आनी कसलो दीस
नाही बेस्प बेस्तासो नाही बेस्ताचे पहिले सकाळीची मीस 10 वाजेक मीस आणि ते जाल्ल्या उपरांत सांगते तू भोवून खाऊन जेवून पिवून असताना जेजू म्हणटा आणि कोणी तानेला जाल्यार तो मुझे सरशी येऊ तो मुझे सशी येऊ आणि पियेऊ बेस्ताचे कोणी तान येता गे सांगा बेस्ता दिसा खावंक आनी जेवंक काय उणें आसा गे उरलें परतून परतून उणकोन सुकोन 1 हप्तो न्ही 2 हप्तो न्ही म्हयनो भरी दवरतात थोडे कसली तान कसली बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग गय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य हांव लालयता जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य खाऊन जेवून पियोन आनी कोणी मोगाक तानेला तर शांती समाधानाक तानेला तर बोक्साण्याक तानेला तर काकुळतीक तानेला तर संतोषाक उल्हासाक तानेला तर एकवटाक तानेला तर धैर्य जोडीचे म्हणली तान आसा तर जिवीत आपणायचे म्हणली तान आसा तर जेजू म्हणटा ये या म्हजे सरशी देखून हांवें तें कांतार केल्लें काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां ये तूं धनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गेच्या सुका ये तूं धनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या त्या मोगाक आमी ताने जे त्या सुखाक सर्गीच्या सुखाक त्या सर्गीच्या जिविताक पवित्रपणाक भगवंतपणाक आमी आशेचे ताने जे ते पेस्तान मेळना भाव भयणीनो ते पुणशेतांनी मेळना आमी मात्र धर्माचे येतात देवान तांकां दिसे म्हणून देवाक ते दिवंक येतात कितें होरे काणिके भंगार रुपें फळवस्तू या कोंबो बकरो आनी कितें पाडो ना थोड्यांक देवाक हांवें किरीट दवरला तो म्हाका किरीट दवरता म्हणून भंगाराचें रुप्याचें किरीटी व्हरून दवरतात फटोवन पडल्यात आनी आमचो लोकी फटोवन पडला पण असं अशें कांय आमी करना आमी खंडीत जावन आमच्या मागण्याचो फळ जोडूंक जायना कितें बरें ना तें आमी केल्यार आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद मेळटा म्हणलें तें पक्कडे कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका फारी जेवतेंच करता लुकास शुभ वर्तमान 18 आनी 9-14 पर्यंत वयर कितें म्हणलां फरिसेवाची आनी सुंकाघराची वपार देखून बरी वपार जेजू दिता फारिजेवाक मुखार दवरता सुंकाघराक मुखार दवरता आपण नितीवन मनशींतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार आज पळय हांगा रितरेकेतले बरे पातकी ते पळय आयताराचे एका खंयच्या एका घडी मिसाक वेतले आनी उपरांत एक तांती 2000 म्हणून थंयसर पळय हांकां एलाम करतले ते पुराय नितीवन म्हण चिंततात देवाक इतलो हल्क केला गे आनी एक तांती 2000 इकून एक गालें बोबळें कितल्या हजारांक इकून आनी कितें तोवशें कितल्या हजारांक इकून आनी एक बोकरो कितल्या लाखांक इकून एक दुकोर आनी कितल्या लाखांक इकून हांवें सांगलें हांव इतलेंच मागतलो सरस परा उजो धाड सर्गातावन आनी उलपय सगळें तुजो क्रोध देंवन येवन दी देव दुबळो गी रस लागवणे देवाक कितें जाय तुजी खाणीक जाय की तुजी खाणीक जाय की ताका हें सगळें केल्लें हांवें म्हणटा आयझाया चॅप्टर 66 वर्स 1 and 2 ऐका आयझाया 66 वर्स 1 हें पुराय देवाक काही ये नाका देखून ह्या एका जाग्यार तुमकां घेवन येवंक सांगलां गी कोणें येतात गे तुमी घेवन
आं. सर्वस्पर अशें म्हणटा सरस्प देव अशें म्हणटा आकाश म्हजे सिंहासन आकाश म्हणजे सिंहासन पृथ्वी म्हजे पांयासन पृथ्वी म्हणजे पांयासन म्हजे पसत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जाय आणि देवच म्हणटा म्हजे पासून कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विश्वासो जागो म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जाय कसलो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी ह्यो सर केल्ल्यो. म्हज्या सातांनी केल्ल्यो वय वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो ह्यो म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्पर म्हणता सर्वस्पर देखीन हाच्या पयलीं हांवें तुमच्या फुड्यान सकाळी कितें दिवं तुका तुका जावन आमची कानी मोगाळ बापा जावन आमची आनी कसली कानीक दिजे रोमाघरां बरल्या पत्रां वचो 12 वळी एक सांगता देवाक कसली कानीक जाय जी ऐका रोमाघरांक बरोवन सांपावल सांगता रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो भावानो भयण्यानो देवान आमचे वयर दाखयलेले देवान जेजू मारी पातो तुका आनी म्हाका आमकां काकूळ दाखयल्या देखून वोड काकूल तेचो उडास व्हडली काकूळ ताणें दाखयल्या जेजू मारी पात ताजो उडास करा हांव तुमचे लागीं प्रार्थीता प्रार्थिता ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान या जावन पुढे ताका म्हणतात असलें तुमकांच तुम्ही एक जिवें बलिदान जावन दिया तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी एक जिवें बलिदान जावन दिया पवित्र जावन तुमकांच तुम्ही समर्पण दिया ही जावन आसा काणीक तुमकांच तुमी पवित्र करा आनी समी सरशीन पळय तुमकांच तुमी भेटया ही जाता खरी काणीक ताजे वरती काणीक ना सकाळी सकाळी बहीण आलीच मेळ्ळी चेडो जावन दी चेडून जावन दी जेजूच्या सेवेक म्हजो दामादी म्हज्या जेजूच्या सेवेंत आसा दामाद गुत्ता तुमकां जावं ताजे बरी चेडो जावन दी चेडून जावन दी हान्नान सामुएलीक कितें केलें सदां काळ बरयलां न्ही सामुएलच्या पयल्या पत्रां वचूं 1:28 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 28 कितें केलें हान्नान देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो तांकां भेटोंक वचना पयलीं आमकांच आमी भेटय आज भेटयता जेजू आज कोणाक भेटोंक तुमी वचनाकात आमकां भेटयल्लें जावं पुरो तुमकां जायत्यांक भेटयल्लें आनी कोंगणे म्हणटा पेटयल्लें हांव पेटयता जायत्यांक हर एकल्या भेटयलां हांवें सांगलां न्ही म्हणजे एका शिकोवणेंत तुका उदकाचो बाप्तीन दितना वात हातान धरन बस दिल्या शैतानाक तूं पाठ करताय न्ही पाठ करताय वय हांव पाठ करता ताजे कर्तबांक तूं पाठ करताय वय हांव पाठ करता आनी वय मग ताजे सर कित्याक कुतांत्र्यांक तूं पाठ करताय जाप दिल्ली कोणें वट जाता तूं कितें म्हणटा ताणें जाप दिलें हांवें दिवंक ना जाल्यार तो करून दी एकली जाल्यार तिन्स पूण आतां 7 जाणां जावन देवाचें उतार आयकून आतां हांवें जाप दिवचे कित्याक जाकोबाच्या पत्रांत वचो 4 आनी वळो 6 ते 10 म्हणसर ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6 to 10 ऐका पूण तो दिता ती कृपा आनी की वर्ती ह्या पसत पवित्र पुस्तकींच मुळां देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण कालत्यांक कृपा दिता देखून देवाक तुमी काल जाया पयलीं देवसराक आड रावा देखून ही 7 जाणां जाताना पयलें देवाक काल जाया हे मनशांक थंय मनीस तांणी जायची काल कोणाक मनीस जाल्यार हर एकल्यान तो जावं दी व्हडलो या मदलो या आदलो या दादलो हर एकल्यान काल जायचें कोणाक हांवें तुमकां मात सांगचें हांवें काल जावंक ना गी हांवें तुमकां सांगचें मात तुमी काल जाया हांव काल जायना गी कोणें जायचें देवाक तुमी काल जाया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तन फळतलो आतां तुमी सांगाचे गेट आउट म्हजे सरशिल्लो पयस जेसू कोणाक काल जालो देखून ताणें म्हळें ताणें फरमायल्लें पेद्रूक न्ही ताणें फरमायल्लें पेद्रू तें आसल्या गेट आउट म्हजे सरशिल्लो पयस सयताना
तुमकां आसता तुमी काल तें करा आं कितें जातलें मागीर देवाक तुम्ही लागीं सरा देवा तुमी लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं तो तुमकां सरतलो. लागीं सरतलो तुम्ही पातक्यानो तुमी पातक्यान तुमचे हात धुया. पळया निंगी देवाक जाय कालच्या आमच्या शिकवणेन तें सांगलें जिणी बदललेली ताका जाय न्ही तुजी खाणी खाडलेली न्ही तुजी खाणी खाडलेली तुजी जिणी म्हजी आमची जिणी बदलेली ताका जाय देखून कितें पाताक रडा तुम्ही दोड्या मनाच्यानो तुम्ही दोळ्या मोना तुमचे अंतस्करण नितळ करा. बरें सांगलें बाबा विक्रमान खंय पावला लोक अंतरक्षक पावला पूण अंतस्करणाक पावना म्हणून पयस पावला खंय ते अंतरक्ष पूण अंतस्करणांत पावूंक ना म्हणून देखून कितें मसलें तुमच्या अंतस्करणाची तुमचे अंतस्करण नितळ करा. वाच मुखार खंत करा दुखेस्त जया आणि रडा. हे देवाच्या उतारा एक आसता सांगची वय आमी इतलीं वर्सां वगडायलीं हांकां पळोवन तांकां पळोवन गुंपीन आसली गोविंदा जावन तो करता वो करता ताणें सांगलें आनी सांगलें म्हणून तो गेलो तो हांव गेलो तशें आतां आमी दूद खाता ओगी आतां आमी दूद खाताय आनी की भियोन आनी हांगा वस्त वडावळच्या रित्रेवाळ सांगलां बेवकोऱ्यांक वाच ती वळ उगडा म्हणजे बुक ऑफ वर्स 21 आनी वळ 8 वाच बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 8 पूण भिवकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक नश्ट्यांक खुनीगरांक व्यभिचाऱ्यांक माट मंत्र करतल्या बॉम्बे पुजा करतल्या आनी फोडकिऱ्यांक हांकां सगळ्यांकी आं. उज्यान जळत तो गंध कसो सरोवर फावो या ऐकल्या पर्यंत या हांकां येयलो या देवसाच्या दालाल्यांक ऐकायचे की तुमी हे देवाच्यो तर ऐकल्या पर्यंत या देवसाच्या दालाल्यांक कित्याक आयकून तुमी तुमचो आत्मा उगडयतात म्हणजे हांवें आतां फाटी वचू तुमचें अंतस्करण कितें जायचे नितळ करा खंत करा दुखेस्त जाय आनी रडा. तुमचो हासो दुकान आनी तुमची कुशलाय खंतीन केदाळा पर्यंत तुमचो हासो दुकान बदलून दिता तुमी संपूर्ण तरा संवसाराक त्या करता पर्यंत जेजू थंय आयिल्ल्या पर्यंत खंत बेजाराय इराराय निराशपण देदस्पर जावन जिवची गरज ना देख संवसारात तुमी आशिल्ल्यात लप जाल्यार तेका सकट पयस करा सोम्या समोर तुमकांच कालती करा. हें गरजेचें न्ही कोणा मुखार न्ही फादर झेरी मुखार बेनाकात न्ही खंयच्याय संवसारी अधिकाऱ्या मुखार ताका अधिकार दिला का ताच्या जबाबदारी पाळूंक तुका एक जबाबदारी दिल्या ती पाळूंक एका बापायक दिल्या जबाबदारी बापाय ताणें पाळची ती जबाबदारी आवयनी पाळूंक आसा भुरग्यांनी पाळूंक आसा देखून देवाक तुमी काल जाया आनी तो तुमकां उंच उबारतलो मरी कोणा काल जाली तिच्या लोकांच्या वांजेलांत अवश्य 1 वर्स 40 आनी 57 50 आनी 100 पर्यंत तुमी आयकल्यार सारकें कळटा तें ती कशी आंकारान म्हणून आतां म्हाका विंचून काडलां हांव सरस्वती आवय जाल्या देखून तुमी कोणी न्ही येया तुमी म्हाका नमस्कार करा म्हाका साडी न्हेसया म्हाका वाती पेटया म्हणटा की काले म्हणटा पळय तवळ मोरी म्हणाली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. वाव कालत्यापणान कोणाची वडवीक घाता म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो संतोष पळया न्ही जेन्ना तूं ताजी वडवीक घाता आज कितलें बरें गाणं हांगा पयलें 1 वर्स स्तुती गायन जालें मागीर मग कोणाची वडवीक जाली जितले आमी ताका उंच उबारता जितले ताका आमी महिमा दिता तितली आमी ताका होगळी दिता न्ही आमचे हें कितें डब्बो बडोवन न्ही आमचे बँड वाजोवन कितें करा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक उलयता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान देवा थंय संतोष पळया कशी कालती जाली कशें तिकाच तिणें समर्पीत केलें
देखून ओढायला ऐकले निमानी वळ किती म्हणतात ती जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 10 सोम्या समोर तुमकंच कल्ती करा सोम्या समोर तुमकांच तुम्ही कल्ते करा देखून हांगा येयल्या वेळार हांव तूं आमी तुमी ना कांय नाका म्हजो जागो म्हजी बसका कांय ना जितले आमी कालत्यापणान आज कोणी त्या जाग्यार बसला जाल्यार व्हडणी हांव कालत्यापणान त्या बाबा नित्यानंद बरी धरणीर बसता ना म्हाका जागो ना जाल्यार म्हज्या सोम्या मुखार हांव उबो रावता उडयली कान दिलें गे ना कितन 84 वळदा म्हाका सोम्याच्या हुंबरार रावोंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून दावीद आशेता ऐका साम 84 वर्स 10 तुज्या अंगणान कडचो एक दीस दुसरे कडेन कडच्या 1000 दिसां तुमकां हांगा आंगणांत म्हळ्यार भितर सगळो दीस बसोंक पाव जाला हांगा पयलें पळय हांगा जागो पावनातलो तुमी पळयला मग कितले जण उबे रावतले मग भुरगीं येवन हांगा फाटल्यान बसतालीं म्हाका हांगा खाली उबे रावंक मातीतलो जागो मेळटालो इल्लें हांगा खाली अशें हें दवरल्या बरी बुगुरी गुल्ल्या बरी बुगुरी पळयल्या तुमी पयलें बुगुरी अशें उडयता तेंत गुंवताली तशें हांगा तसोच गुवोन आसतालो पोरा फाटल्यान पोर आसतालो वर काजार असो न्ही भुरग्यांचो हांगा दावीद राय कितें म्हणटा तुज्या अंगणान तुज्या आंगणांत खंयसर पळय तो 1000 आसा सिंहासनाचेर त्या आंगणांत कडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो ह्या एका जाग्यार सोड तुमच्या जिवितांत हो एक जागो सोड खंयसरी तुमी एक दीस सकाळ तो सांज म्हणसर काडला की ताच्या आंगणांत तुमकां विचार रेत तेरेक न्ही म्हणा हांव सांगा ना रेत तेरेन थंय बसयता तुमकां काडला गे आमी काडूं ना देखून कितलो वेळ तूं देवाक दिताय तितलो वेळ देव तुका दिता तुमी आज 8 वरां दिल्यान मग पळय मग 8 वरांनी उरल्यांत पळय 16 वरांनी तो देव तुमकां दिता तुमच्या सांगात रावता तुमी देवाक एकच वर दिलां उरलें पळय तुमी संवसाराक दिलां 1 वर मात देव तुमच्या सांगात आसतलो उरलीं वरां सैतान तुमच्या सांगात आसतलो संवसाराचो अधिपती इल्लें बेजीक इल्ली भिरांत आसायची आमकां जितलो वेळ हांव म्हज्या सोम्याक दिता तितलो वेळ तो म्हाका दिता म्हज्या भोंवतणी उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान ताच्या देवदूतांक धाडन म्हज्या सांगाता रावून म्हजी जतन करूंक तो दिता बरें लांगा तुमी ताका लागीं सरा तो तुमकां हांव ताका खाली 1 वर मात लागीं सरला तो म्हाका कितले वरार लागीं सरतलो ज्या मापान आमी दिता लुकासो वंजेला वसवर 6 आनी वळ 30 आनी 8 ताणें सांगलां जेजून सांगलां जितलो वेळ तुमी म्हाका दिता तितलो वेळ हांव तुमकां दिता ऐका हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दांबून हालोवन आनी भरोन वम तशें नेसून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले आमी दिवस इल्लोसो वेळ देखून तूं साबार जाण येतात काणिको घेवन येतात इल्ले वचून गांठ मारतात भितर वचून कालें ताका आपण येतात कालें मेळटा कांय मेळना देखून तो जेजू वरें विंगड येतालो कोणाचे उपाद्र नाका म्हणून आनी कोणाक आपण व्हरनातलो कोण ताका वळखला सत मानला तांकां मात आपण व्हरतालो वय मग आमी वचता मार्काच्या वांजेलांत वचत 9 आनी 2 तो एका मार्क चॅप्टर 9 वर्स 2 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 2 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगत घेवन आतां 6 दिसां उपरांत म्हणटा म्हज्या गमाना कितें बश्यो 6 दीस ताणें वावर केलो देवाचे उतार परगट कर 6 वावर पूण एक दीस कितें जाता 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक पळय ताणें सुरू विंचून काडलेल्यांक ताका विश्वासी रावलेल्यांक खंय जेजू गेलो ताच्या सांगात गेल्ल्यांक जेन्ना जेजू शिकयतालो आयकतल्यांक कोणाय की न्ही ताका विश्वासी रावलेल्यांक तो घेता आनी सडटा ताबोर दोंगर वयमू आनी थंय तो कितें जाता बरयलां थंय एक उबार दोंगरा वरे विंगड सुवातेक आपण सुवातेक तो गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो जेरुसलेमाक पसून तो फेस्ताक वरे विंगड दोंगराक तो गेलो थंय तो रुपांतर जालो वरे विंगड जाग्याक आमी वता आमच्या बापा सवय आमी ताच्या एकवटांत रावता आमी रुपांतर जाता
जेजून सांगूंक ना गे मातेवाच्या वांजेलांत वचत 6:5-7 ऐका मॅथ्यू 6:5-7 तुम्ही मागण्या करताना खंयसर मागण्या करी ऐका तुम्ही मागताना कपट यासारखी जायनाका खंय बॉब मारतात खंय बँड वाजप आसा आनी खंयसर तुमकां काल्लोला आसा थंय खंयसर जायना भाव भयणीनो का पाट्या बरी बॉब मारच्या सांगाता बसून मागा नाका ते आपणाक मनशांनी पळोवचे का हा सगळ्यांनी पळय जेव म्हणून पळय थोडे हर्द बडयता सगळं आमकां हर्द बडयता सगळ्यांनी पळय जेव म्हणून ते नाही आणि सिनगोगांनी आणि रस्त्याच्या कोनशांनी उभे राहून थंय उभे रावन कोणशांत उभे रावन आनी खंय बॉब मार नासात मागोंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ दळसू मेळो कोणाक दाखोवंक पळय दाखोवच्या खातीर म्हाका मगोवंक कळटा म्हणून उबे रावन पळय आतां तुजें मन तुका कळीत आसा देवाक कळीत आसा तुवें हेरांक दाखोवच्या खातीर मागताय की हांगा तशें मागता जाल्यार तांचो प्रतिफळ तांकां मेळोन जाला पूण तूं मागताना तुज्या गुपित कुडा भितर वरांनी विंगड जाग्याक वच गुपित कुडाक वच दारदांप आणि थंय गुपित आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग इल्लें उक्तें दवर नाका हेरांक तिळून पळोवंक हांव मागता हात वयर केल्या तर दिंब्यार पडला तिके ती शिनेतलें इल्लें पळोवन वचून दी म्हणून इल्लें दार उक्तें दवर नाका थंय गुपित तुज्या बापा लागीं माग आणि तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो देखून खरेंच आमी मागता जाल्यार तो प्रतिफळ दिसाचे बाप तुजे मारिपात कितें वाव करता म्हणलें वडोल सांगलें न्ही गे हांव ही काम करता बाप ही काम करता म्हणालो म्हणजे म्हणून हांव ही वावरता जो म्हणजे 5 आनी 17 5 आनी 17 पूण जेजून तांकां सांगलें म्हजो बाप सदनीत वावुरता हांव तसोच वावुरता खरेंच तूं बापा समेत तुजो एकवट आसा जाल्यार तूं बापाचें काम करता न्ही संवसाराचें काम तू जेजू समेत एकवटला तू जेजूचें काम करता न्ही संवसाराचें काम जेजू विसलें कित्याक ताच्या विशीं सांग मार्काचो वांजेला 3 आनी 14 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 जेजू विसरलें कित्याक ताच्या विशीं सांग आपणा सांगत आसचे ताचे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आसून ताका वळखून सुवार्ता परगट करचे तुमी कितलो तेमतोन कितलीं वर्सां जावन आसात जेजू सांगाता कित्याक आनी की तुमच्या भावार्थाची साक्ष दिवंक ह्या मागण्या रुपार जेजू उंच उबारूंक ह्या धैर्यान वय हेरांच्या गरजां खातीर मागूंक काल कितलो बरो अवकाश आसलो आनी जायतीं जाणां उबे रावलीं तूं उबे रावल्यांत कितल्या जाणांक अवकाश आसलो कित्याक भिवकरी म्हणटा जाल्यार भिवकऱ्यांक ओडोल आयकलां सर्गा वचूंक आयकोन भिवकऱ्यांक कान खंय घालतले गंधकाच्या तुका आनी भें आसा जाल्यार तुमकां कोणाचें भें देवाच्या एकल्याचें सोडून खरेंच तुमकां कोणाचें भें आसा जाल्यार मरणाचें भें आसलें जाल्यार आमी सिदा वयर वचना सिदा कणका तुका आमकां भें आसूं जाय भिरांत आसूं जाय कोणाची देखून बेश्टें सांगू ना भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटा भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता देखून आज भाव भयणीनो हें सकट आमी इतलो तेंपतान आमी तशें तटास्त आसचें न्ही आनी कशें मागाचें मुखार वास यारांक दाखोवच्या खातीर मागा नाका बडबड नाका आनी 7वी वळ जाली मॅथ्यू 6:7 त्या शिवाय तुम्ही मागताना अनबावडते बरी जायते बडबड नाका अनबावडते बरी जायते बडबड नाकात यथेष्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंता हांवें कितें म्हणचें देव तुजें म्हणजे आमचें काळीज पारकेता देखून हेरांक अवकाश दिवचे खातीर हांव म्हजी मागणी मोठवी करता न्ही लांब कर न्ही हेरांक मेळचो अवकाश हांव ताका मेळना अशें करता देखून हांवें उलो दिवचो तुमकां काल हांवें उलो दिलो फाटल्यान तिका पळया थोडी कितें हळतळ उबे आसात मुखार बसले फाटीं पळय ना खंय पळय सीदा उठले आनी दोळे धांपून मागीर हांगा हांवें तिके टोकयचे आनी तूं देखून मागीर हांवें सांगलें न्ही मोदें आमी हेरांक अवकाश करून दिना जाल्यार आमी पेल्या समोर करता आमी कशें सांगचें जावं पुरो म्हाका मागण्याचें देणें मेळ्ळां आज म्हाका मागोवंक नाका तांकां मागोवंक एक अवकाश करून दिया तांकां मुखार येवंक अवकाश करून दिया
हो मनोबा म्हणजे ते ना तुला तुमकां इतल्या जाणांक इतल्या विविध तरेच्या सेवेंत येवंक हांव तुमकां खंडीत दितो ना आल्लो. आनी की मुखार येयचे, देवाचे उतर दिवच्यांनी मुखार येयचे, वाचच्यांनी मुखार येयचे, गायन करच्यांनी मुखार येयचे, संगीत केलच्यांनी मुखार येयचे. कित्याक म्हणजे एकल्या मारिपात थोड्या मारिपात न्ही, सगळ्यां मारिपात. देखून आमी म्हणटा सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदत, सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदत. सगळां गायन करतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन करी जे, आमी कितें करतना मागणें करतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन करी जे, आनी कितें नाचतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन जेवतना आमी सांगाता मेळोन जेविनाय. देखून हाजे पयलें सांगलां न्ही कितें खंय आसा तें हेब्रां बरयल्या पत्रांत अवस्व 10 आनी 25 सांगाता मेळचो संदर्भ सुखय नाकात म्हणून. ऐका हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 25 की म्हणून बस ऐका. आमच्या मध्ये चालू असलेली आमच्या मध्ये चालू आसली ती सांगाता मेळची सवय आम्ही सोडची नाही. तेदा मात भाव भयणीन आमी आनीक उर्बेस्त जाता, आनीक उत्तेजन मेळटा आमकां. देखून ही मागणी करूंक शिकल्या म्हळ्यार सभा रितीनी हेमनिंगी आमकां दिल्या देण्या मुखार. देखून आज पळय आनी मागण्याक आमकां दोगांक मुखार दवरलां. एका ओपार कितें ती वाचून काड, फारीजेव कितें करता कशें मागता पळय. एक पावटी दोग जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. दोग जाण गेले, गुंप जावन वचून एक एकलो गेलो. फारीजेव गेलो आनी एकलो सुंकागारी गेलो. दोग जाण गेले. तांचे मदलो एकलो फारीजेव आनी एकलो सुंकागार. फारीजेव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. आनी कशें मागता फारीजेव कितें म्हणून, देवा हांव हेर मनशा बरी लुटकार न्ही, अन्याय केल्लो न्ही, प्रद्वार केल्लो न्ही. देखून हांव तुका अर्गां दिता. हफ्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता. 2 फावटी हांव उपास करता आनी सगळे म्हज्या आदायांतलो 10 वंटो फारीक करता. हंकारी असल्या मागण्या देवाक पसंद ना. देखून आमी कितलेंय बरेपण केल्यार तें बरेपण आमी देवा मुखार दवरचें न्ही. आमी आनीकी सुमी हांव फावो न्ही. सांपाल म्हणटा न्ही पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव. जावं पळय तो वयताना कांय वायट करूं ना, पूण एंत गर्व आहा पळय, गर्व अहंकार आहा पळय, तोच व्हडलो वायट. त्या गर्वा वरली तो लुसिफर म्हणलो सकला पडलो. पूण आनीकलो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणून तो मुखार येवंक येता. हांव फावो न्ही. सोमी हांव तुज्या पांयां तळा येवंक, तुज्या आजारपणांत हांव येवंक फावो न्ही. देखून पयस रावून हृदय बडोवन म्हणटा देवा म्हजी पातक्याची काकूत कर म्हण पाता कोळकाता. कोणाच्या मागणी ताका मानवालें हांव तुमकां सांगता. आतां सांगा. जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता. हो मनीस देवाक मानवालो जावं. तो मानवालो न्ही वो फारीजेव. सुंकागार देवाक मानवालो भाव भयणीनो. पाताक वळखताना देवाक आमी मानवता, काल जाताना आमी देवाक मानवता. आमी हेरांच्या आमी फावो न्हय म्हणलें ते एक चिंता दवर न्हू. देवा मुखार येताना देवाक आमी मानवता. देखून आज ही गरजेची. देखून आमी एका काळार कशें आसलें कितें आसलें तें आमी उडास कान वय सोमिया. मिसाच्या हर एका बलिदाना वेळार आमी म्हणटा न्ही सोमिया तूं म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही, पूण उसार एकच उतार आनी हांव बरो जातलो म्हण आमी सांगता. तें म्हणलें शेताधिपतीन वय म्हजो साकोर. देखून हे खालतेपणाच्या मागणी. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता सिराकाच्या बुकांत वचवर 35 आनी 12 ह्या खालतेपणाक कसलो हें आसा आपलें प्रतिफळ आसा म्हणलें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. ऐका सिराक 35 वर्स 12 to 18. कित्याक सर्वस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. ना ताका पक्षपात ना, ताका मानवची जी न्ही. तूं या हांव ग्रेस त्या दुबलो हर एकल्यानी ताका मानवाचें. मनीस जाल्यार हर एकल्यान. पदवेदारांनी मानवाचें आनी पदवी नासलेल्यांनी मानवाचें. देखून तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. वय कोणी ग्रेस मनीस येता तर ताका किरीटा दिता म्हणून न्ही संवसारी देवा बरी ना. पयर एक हांवें जस्ट न्यूज आयकलें. त्या न्यूजांत सांगता म्हळ्यार ते एंकर सांगता कोणाक कितें जाय जाल्यार ते वशीकरण करून दिता खंय तो ज्योतिशा.
आतां एका चेडवाचेर मौन जालां जाल्यार चेडवाक त्या चेड्याचेर मौन नांत जाल्यार वो खंय ज्योतीश आसा खंय वशीकरण कर कशें तें तो चेडो ताच्या मोगार पडला न्ही ते चेडू कशें तरी हाच्या मोगार पडचे बरी करता आमचो देव करताय तसो पक्षपात आसा ना तो ताका फावो न्ही तर फावो न्ही तें ताका फावो न्ही तर फावो न्ही देव सार तांकां गांठोवंक पुरो देखून हांगा कितें वाचलें देव दुबळ्या विरोध तो कोणायसोय पक्ष घेना कोणायचो तो पक्ष घेना अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता तुका अन्याय जाला तुका कोणें हें केला कोणाक उलो मारची गरज ना त्या सुंका घरा बरी सरस्पराक उलो मार पळ्यांनी कशें तुका कोणें अन्याय केला जाल्यार वकिलाक तरी नाका कोर्टाक वचनाका ह्या सरस्पराक उलो मार सांगून गे तुज्या पक्षान कोण झुजता तूं शांत राव म्हणा कोणें तुवें हात ह्या बोटीक उखलची गरज ना म्हणा कोणें समी तूं पळय हांव तुजो सेवाक म्हाका कोण वायट करता देखून म्हज्या ह्या सेवेंत कितले जाण म्हजे विरोध उपराटलात कोणा विरोध हांव उपराटोंक ना कोणा विरोध कितें कांय करूंक हांव वचूंक ना सगळें तो करता तूं म्हजें काम कर हांव तो करनूच आसा देखून खंयच्या एका दुबळ्या धाकट्याक अन्याय जाताना सरस्पर उगो रावना अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना देखून तुजें सांगून हांगे जवांजेलांत वचो 14 आनी 18 आनी 19 कितें म्हणा जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी ताणें सांगलां आमी संवसारांत अनाथ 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 म्हणटा आमी संवसारांत विविध विविध म्हणटात हेल्पलेस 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 म्हणटा खंय ताणें येता म्हजो आदार म्हाका केदींकच बघून एक घडी बघूंक ना हांव संवसारांत अस्कत हांव संवसारांत निराधार हांव संवसारांत म्हाका सगळ्यान सांडला म्हणलें म्हज्या मती कितें ना बोदलाक सेमिनारींत आसतना एक नाटक केल्लो उडास आसा हांगा त्या नाटकांत एक पोद केल्लें म्हाका तें पोद म्हाका उडासा गेलें देवा म्हाका सगळ्यांनी पळय सांडला म्हणून एक पोद केल्लें तें म्हाका उडासा गेलें तें पयलें आतां बापय सांडीत तरी आवय सांडीत तरी ओ संवसार सांडीत तरी तुजी म्हणली सांडीत तरी आवय तुका सांडीत आयकलां न्ही Isaiah 49:16 या 15 Isaiah 49:15-16 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आवय विसराता आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ते दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना देखून हें उतार आयकून म्हज्या पक्षान देव आसा हांव ताच्या पक्षान आसा तर देखून व्हडलो तुमी आयकलें अन्याय जाल्ल्याच्या पक्षान कोण झुजता देव झुजता सरस्वत झुजता अनाथांक कोण धैर्य दिता हांव तुमकां अनाथ बरी सोन घालचो ना हांव तुमच्या सांगाता ती वळ वाचता जॉन 14:18 हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वसना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळेवचो ना जेजू गोळ काडल्या उपरांत संवसार देवाक दोळ्यांनी पळोवंक खुशी व्हरता तूं आनी हांव आमी भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवन आसा म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा म्हजो बाप म्हजे सवे आसा पवित्र आत्मा म्हजे सवे आसा ताजी कृपा म्हजे सवे आसा ताजी सकत म्हजे सवे आसा ताजी जन्माय म्हजे सवे आसा ताजो उजवाड म्हजे सवे आसा संवसारी मनशांक ते दिसना देखून हांगा संवसार म्हाका पळोवंक शकचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतले कित्याक हांव जी येता सता रुपार निती रुपार मोगा रुपार कुरप्या रुपार उजवाडा रुपार जन्मा रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार काकुलते रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार कालतापणा रुपार सादेपणा रुपार बळ्यापणा रुपार हांव जी येता देखून तुमी जी येतल्यात त्यास तुमी आपणायला तर जोडला तर तुमी जी येतल्यात देखून आज यें धैर्य कोणी नाटलं कांय फरक पडना बापा तूं आसाय कितें हांव आयिल्लो एकलोच हांव येता न्ही येता एकलोच कोणी आयल्यात की म्हणजे सांगता कोणी येवंक तयार आसात की म्हणजे सांगता कोणी ना खंय पळय पूण कोण आसलो म्हणजे सांगता कोण आसा म्हणजे सांगता कोण आसतलो म्हणजे सांगता
जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. बेश्टेन सिंकांताना हांवें घडोवंक नात. निश्चिंत निर्भीत, केदें कसो निराश जाल्लो ना. हो ना तो ना ती ना ते ती ना ती गेल्यान ती गेल्यान अशें बांबयन ताच्या हातान पडचें म्हळ्यार, ताकाच तुवें समर्पीत जावचें म्हळ्यार, तो सगळें करूंक शकता म्हणल्यार सर्त वो. हांव सकत तो सक्तेवंत, हांव अस्कत तो बळवंत. आनी मुखार कितें म्हणलां अस्कत मनशाक विधवेच्या विळापाची बेपारवा करिना. विधवी ताका उलो मारतना, विधवी म्हळ्यार ताच्या गोवा कोणें येला, दिल्लो कोणें, येलो कोणें, मागीर तूं खाल्याक बो मारताय. पळया न्ही अब्बा गो मेल्यार एका बायलांचे रडणे कितें, दिल्लो कोणें, व्हरचें कोणें, ताका अधिकार ना. दिवंक अधिकार आहा खंय, ताका व्हरूंक अधिकार ना गे. ह्या फुडार रडा नाका जायत गी. कोणी वचून दी पयलें, तो वचून दी ती वचून दी. हो तुमी घट्ट धरला तुमच्या बायलांक आनी घोवांक. अर्थवो आतां म्हाका म्हज्या घोवाचो आदार आसलो, सोम्या तुवें ताका म्हजे तान पयस केलो, म्हाका विधवी केली. आतां सांबाळीचें कोणें म्हाका सांबाळचें कोणें, ताणें सानी कोणी न्ही. म्हज्या देरान न्ही, विधवीन सांगून नजो म्हज्या बाब्यान म्हाका, म्हज्या देरान म्हाका म्हणून. म्हज्या देवान कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार रे रोंबाजे तुमचे थंय बाबा दिल्लय ताणें व्हरचें. ताणें जॉबा बरी तुवें आनी हांवें म्हणाचें कितें म्हणाचें जॉबाच्या बुकान दावसवर एक देवान दिल्लें देवान व्हेलें, म्हजें मोडलें सर खाली जालें, मातयेक जालें मातयेक गेलें, आंगा कितें उरलें, देवान दिल्लें देवान व्हेलें, म्हजें मोडलें सगळें खाली जालें, मातयेक जालें मातयेक गेलें, आंगा कितें उरलें. जॉब कितें म्हणटा आयका, जॉब चॅप्टर 1:21. आनी ताणें म्हळें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सोडलो. गो सोड बायल सोड, एक उस्तूर सयत नातलें तो येताना. विणगो हांव परतून वेतलो न्ही, पयलें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सोडलो, विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. एक मागणेक बाय हाट करा. आतां गो मेल्यार बायल मेल्यार म्हणून न्ही, हे मागणें गो मेल्यार बाय मेल्यार त्या झाडां म्हणून खंयचें जाल्यार कितें आसलें काल तुजे कडेन, आज ना जालें की भायर पडलें. देवान दिलें देवान. हांगा केरळ बसून आसा, केरळची आवय हांगा सेवा दिवंक आयली, रडोन म्हाका केरळाचे सगळे फायल मिस जालां. काही मिस जावना, तें आसा थंय. हांवें सांगलें तिका मारयाक, काल येयल्ली न्ही ती, न्ही तें दिवंक गेलें ना ती युनिवर्सिटींत, थंय तूं सोडलां खंय. आतां गेलें ना, ते खंय वचोनात, खंय आसा थंयच आसा. ते तुका खंय आसा म्हण कळीत ना, ताका केरळा की खंय आसा म्हण कळीत ना, ताका कळीत आसा, तो तोंड दिता म्हणलें. आतां बसलां ती वचून आमी तक्षण दैर सांडटा. हर एका घडींत आमी तक्षण दैर सांडटा. म्हण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार. आतां कितें वाचलें, विधवींक कितें म्हणटा तो, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव आयिल्लो, भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. इतलीं वर्सां ताणें भलें कितें लागीना. आतां बिगडल्या वेळार आमी कित्याक दुरसाचे देवाक इतलीं वर्सां दिलें, खावंक दिलें, जेवंक दिलें, न्हेसोन दिलें, एक दीस जेवंक नातलें कितें जाता. इतल्या दिसा आमच्या पळय एकलो आसा न्ही, दिसाक कितले 20-25 फावटी आपणाची ड्रेस बदलिता वय मू. आनी आमकां एक दीस खंय गेल्ले आमी कांय वस्तूर व्हरूं कांय व्हरूं ना. एक दीस आमी तेंच वस्तूर घालना आसल्यान कितें जालें, उडो लायकोंक ना. 40 वर्सां गल्लीत मुस्ताकी कितें जावं ना, पिंदूंक ना, आनी गल्ले वानो
विक्रमाच्यो न्ही. ताणें सांगलें विक्रमाच्यो न्ही, कोणाच्यो? उडाच ना गे. आनी आमकां एक दीस अय्यो आमी हाडूं ना, हांवें बदलूंक हाडूं ना, घालूंक हाडूं ना. ते 40 दीस घाल्ल्यांत घालून रावल्यात खंय. आतां तुमी घाल्ल्यांत घाल्लें नाकात न्ही. म्हणचे हांवें थोडे फुटी आमकां उपाशी रावंक पडल्यार कितें, देवा कारकान दिया भियेनाकात. इल्ली सरप जिरता. हे दीस आमकां पावसांत भिजोंक आसल्यार व्हडली बरें नितळ जाता. इल्लें थंड जाता, मातयेन थंड जाता, भितर तकली थंड जाता. शेळ येता शेळ जाता आमी चिंती नाकात. आमी कितले थोडे फावटी बिजूड म्हणटा आमी, कितें आमी म्हणटा धैर्य सांडटा. आमकां जॉबा बरी, देवान दिलें देवान व्हेलें, सदैव जावं. आज दिल्लें, फाल्यां तो काडटालो, फाल्यां काडल्यार परवा म्हाका दिनाय तो. दिवं नाय, दितान कितलें दिता, अर्दे वास दिलें गी, दोडट्यान दिलें. वाव, तूं जॉबा बरी संपूर्ण तर समर्पीत जाताना कशें पळय. म्हाका 2009 भायर गेलो, खाली केलो वय मू, आतां दिलांगी ना, तितल्यान दिलांगी, तें आसलें दिलांगी. तुमकां कळीत ना, ताज्या वांनी 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी चड म्हाका दिला. कित्याक ताका हांव विश्वासी रावला, देखून ताका हांव कालतो रावला. देखून आतां फाटी वचून मुखार वास. विधवेच्या विळापाची बेपारवा करिना. विधवेच्या पोल्यां वयल्यान दुखान देंवतात न्हय. तिच्या अस्कार सुस्कार दुखांचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. आमची दुखांक ताज्या बुतलेन बरें दवरला म्हणटा न्ही गे दावीद राय. 56 आनी वर्स खंयची गे आसा ते. म्हजी दुखां तुवें सिस्टलेंत बरें दवरलाय म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून तूं रडटा तर सोम्या मुखार रड. म्हजे कश्ट तुवें मेजल्याय. म्हजी दुखां तुजे शिसल्यान भरून दवर. खंयचे ते आयजया कीर्तन 56 सॉरी कीर्तन 56 8 वय आयजया न्ही कीर्तन 56 वर्स 8. विधवेची दुखां तो कितें करता पळयता. आनी उपरांत तिचे अस्कार सुस्कार दुखाचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. सगळ्या काळजान कोण देवाची सेवा करता. देखून काल मागणी केल्या पावना काळजान कोण ह्या सोन येवन हांगा साहित्य फुटी पळयता ब्रेस्तारा थोडे फुटी इकले दोगांत आसात. ती येवन म्हणून पुरण बसना आयल्ली दोगां जाल्यार हांगा बरें जाण पसून नितळ करून येतात. विनवणीच्या मागण्याक थोडे फावटी आज ही येवना ती येवना कोणाकी कांय पडना पाटी पळयन बुकार आसली 4 वरां 3 वरां मागून येतात. देखून सगळ्या काळजान कोण सम्याची सेवा करता तो ताका मानवता. ताजी मागणी कुपाशी पावतली. पळयान गी थोसल्याची मागणी कुपांचेर कोण बसला. कुपांत हांवें एक ताळो आयकलो वय मू कुपाच्या सिंहासनार कुपांक कोण आसा. तुजे मागणी कुपांक वचून तोपतले म्हळ्यार थंय वचून ताका कुट्टितले. कोणाक कुचिले करतले. तुजी मागणी ताका वचून थंय कुचिले करतना तो वगे बसताय कोण हाच्या तक्षण कांडिता अशें तुजे मागणे ताज्या कुपांत वचून तोपतले. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता. कलत्या मनशाचे मागणे प्रार्थन पळया न्ही त्या सुंकाकाराचे मागणे कुपांक तोपले तशें ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना. देखून तूं मागताय खंयच्या शेवट म्हळ्यार एक उद्देश आसा की ना मागण्याक. खंयच्या गरजे खातीर मागता न्ही ते शेवटाक पावता म्हणसर कितें जातलें पावसर विशेव घेवचे ना. ते मागणे निरंतर. देखून आदल्या हप्त्यान सांगला धैर्य सुखय नासतना कितें करचें आमी मागणें करीचे. वडोली भावान सांगलें न्ही पेद्रूचें दुसरें पत्र वचो 4 वर्स 7 2 Peter chapter 4 verse 7. पेद्रूचें दुसरें पत्र वचो 4 वर्स 7. 1 Peter 4 7 गी सर्वस्व शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात. शांत रावूंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. परतून वाचती वळ पयलें पत्र पेद्रूचें पयलें पत्र पळय मू वचो 4 सर्वस्व शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात. शांत रावूंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. आनी गडबडल्या वेळार राग आयल्या वेळार मागणें करूंक जायना बाबा.
शांत असताना मात्र मी मागणी केली वडूल बरेक ताणें दाखलो दिलो वय मू फर्स्ट किंग चॅप्टर 19 and verse 10 तावन एलिया थंय धांवता फळाफळ घेता वय मू फळाफळ घेवन देवा थंय आसरो सोदता वय मू भुंय कंपनी ताका देव मेळोंक ना आनी कितें जड वारें आयलें देव मेळोंक ना वय मू आनी कितें जालें तें परत तिका वाचून काड 1 King chapter 19 verse 10 to 14. सर्वस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वस्पोर ते वाटेन उतरोन गेलो. सर्वस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारले. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वस्पर जड वाऱ्यान सरस्पर ना. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. भुंयकांपनी ती सरस्पर ना. वास मुखार. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो. त्या उज्यान ती सरस्पर ना. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो ऐकतच ताणें दगल्यान आपले तोंड दंपलें. ते दाळा तो ताळ ऐकून दगल्यान तोंड दंपलें आनी भायर सरून तो भुंयारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? तूं शांत आसतना तुका आयकूंक मेळटा देवाचो ताळो. हे बँड वाजप फेस्त आनी गम्मातां आनी दाबाचो आचारांत तुका देवाचो ताळो आयकूंक मेळना. देखून ह्या जाग्यार वरें घट जाग्यार तेय आमकां भितर पळय बायलो आवाज भितर येना अशें कशें आमकां देवान हांगासर हाडलां पळया. देखून आज सांपावलाब्र्याच्या दुसऱ्या वचपांत आमी सांगूंक शकता कित्याक असल्या परिस्थितींत आमकां कितें जालां देवान तयार केलां. सांपावलाक तयार केल्ल्या बरी कितें केलां आयका. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8 पयलें आयका. हांव आतां म्हाका बली कसो बेटोवचे स्थितीर पावलां. पळय न्ही इतलो काळ कितलो वावुरला तो संपूर्ण तार समर्पीत जाल्ल्या उपरांत आतां बली कसो बेटोवच्या स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावलां. पळय न्ही तो सुरसूर ना. हांव इतली वावर केला देवाक महिमान दिवन ताच्या राजा खातीर वावरलां ताच्या एकवटांत रावन वावरलां देखून म्हजो वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां आनी देवा खातीर हांव झुजतां. मानलें जेतना हांव झुजलां ताच्या राजा खातीर हांव झुजलां देखून बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजे दाव हांव धांवलां. मात्र न्ही ताचे खातीर हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. ह्या सर्वांत भावार्थ सांबाळ्ळा हें गरजेचें. केतिंगस कोणी आसों दी वसों दी सोडून दी कोणी कितें म्हणून दी तुजो भावार्थ सांडे नाका. भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवनपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. ह्या खातीर तुजो म्हजो आमचो शेवट कितें. हाज्या पयलीं एफेसकारां पयलें पत्रांत हांवें सांगलां न्ही वर्स 6 आनी वळ 16 गी कितें शिरस्त्रांत जावं दी न्ही ताजे उपरांत लास्ट बाच्या वेचेन देणे जावं दी तुमचे शिरस्त्रांत. कसली बाच्यावी तुमचे शिरस्त्रान म्हणून कसली बाच्यावी आत्म्याची बाच्यावी. देखून हांगा ताच्या भावार्थाद्वारे पावलान कितें सांबाळला ताचो आत्मो सांबाळला. देखून कसलो कुरो ताका तयार आसा. नितीवंतपणास कुरो ताका तयार आसा. नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्या कत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. देखून आतां मागण्याचो शेवट कितें हांवें तुवें आमी मागाचें कितें त्या येण्याक ती घडी उडोल आमी आयकलें न्ही फेस्तां मारची आनी काल आम्हाला पिवून ते पळय हें बंद करा ती घडी केदाळ येतले म्हणून आमी नेनाव. देखून कळना आसा मागणें करा कित्याक तो वेळ केदाळ येतो म्हणल्यार आमी नेनाव. सो मागीर एकवटांत रावा तो घडी तो दीस ती घडी केदाळ येतले म्हणल्यार आमी नेनाव. देखून तो महिमेचो कुरो आपणाच्या खातीर न्ही हांगा 5 दिसांची रितीर जाली आमी पिकनीक या जावं बरो काल 5 दिसांची रितीर जाली हांगा वडावळेची रितीर देखून पोर जाली ब्रेस्तार जाली वय मू शुक्रारा केदाळ आमी येतले शुक्रारा येवचे नाका सांतेन भोवया. थोड्यांक तशेंच जालां. देखून खंयचो अवकाश आसा तुमी वगडोचो न्ही भाव भयणीन. देखून मागीर सांगता न्ही गी मुखार 18व्या वळीन 16व्या वळीन 18वी वळ पळय म्हाका पयले पटीतन केक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेन रावलो कोणी हाची गरजूच ना. तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुका थंय केक उबो केल्ल्या वेळार तुका खंयचे म्हणटा खंयच्या उबो केल्ल्या वेळार ना हांगा सांपावल म्हणटा सोमीन्स सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालो. सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. देखून सगळ्यांनी सांडल्या रे सोडल्या रे तांकां देव गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हजे बगल्यानच रावलो. कोणे सांडल्या रे तो आमकां सांडी सोन कोणे फटयल्या रे आमकां फट
बरें कोत्ता आमकां आमकां देवाचें उतर तेन्ना सांगता सांपाव लागतो अनभोग जाला सो मी म्हज्या बोगलेनच आसलो आणि ताणेंच म्हाका गठाय दिली आनी ताणें म्हाका गटे दिल्ली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मरिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली आतां जाल्यार म्हजे मारिपात या आमच्या भावा मारिपात सुवार्थ परगट कोण दिता बळ धैर्य दिता बळ दिता सदां कोण दिता बळ कोण म्हज्या बगल्याक आसा संस्थोगी पदवेदार गी अधिकारी गी कोणी म्हजे हे म्हाका ह्या हुद्द्या खातीर नेमलेले कोणी गी कोण आसा 31 वर्सां तोच आसा म्हज्या बगल्याक उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान म्हज्या सांगाता म्हाका धैर्य दिता आनी अशें सिंहाच्या घसांतलो हांव बाचाव जालो हां सिंहाची गाज म्हळ्यार असली सिंह जायचे म्हणना तुजो वैरी देव सार गरज घालतल्या सिंहा बरी ओ सिंह म्हणजे सैतानच्या कुतांत्र्यांत हांव ताच्या शाड्यांत्रांत हांव ताच्या मंत्रतंत्रांत हांव ताच्या पुराय आनी खंयच्या या मोसांत हांव घासांत हांव पासांत हांव कोणे म्हाका सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो सर वायटांतलो आनी की सुमी म्हाका निवारतलो बोला गी येदो बचाव केला मात्र आनी मुखारी तोच बचाव करतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो देखून इतली वर्सां जाली म्हणटा तर रिटायरमेंट न्ही इतली वर्सां जाली म्हणटा आतां याद न्ही तरणाटे दाटे मोटे ते मुखार समज ना आनी मुखार कितले दीस आसात कितली वर्सां आसात आकाय समी म्हाका ताकद दितलो सकत दितलो बळ दितलो आनी म्हाका वेळ येताना निमाणे कितें म्हणटा सर्गींच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो सर्गींच्या राजाक वन पायतलो देखून हुस्को मासने इस्सू उमेद कितें म्हणटात इस्सू उर्बा पावलाक आसली हेंच धैर्य हेंच बळ वस्स बावडत इस्पातेनी ताका आसली तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आसा तर आमी भियेनाव आमी एकसुरी न्ही आमकां कोणें सांडला म्हणलें चिंता भियेना बदलाक आमी केदाळय बापा सोय पुता सोय पवित्रात्म्या सोय एकवटलेली देखून आमकां कांयच उणें जावचें ना देखून असोलो भावार्थ आमचें तें हर एकल्या तें उदेवन सोम्याच्या कामांत निरंतर उर्बेन वावरूंक तो आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.